इरेग्युलरिटीज जाता, कामां सारकी जायना, तुम्ही पळयता ते मेंटेनन्स सारके ना. लास्ट टायम आमी जेन्ना गेल्ले तेन्ना मेंटेनन्स सारके ना. अशे हेल्थ सेक्टरानूय कितलेशे अशे इरेग्युलरिटीज जाता आनी तुमकां दिसता की कितें आमी इम्प्रुवमेंट करूं शकता, जे करून आमी एसेंब्लीक मांडून जे मिनिस्टर आसा जो सीएम आसा त्याच्या देखरेखीन हाडूंक शकतले आनी आमचे हेल्थ सेक्टर जो आसा हेल्थ सेक्टर बरे प्रमाणेन आमी चलोवंक शकतले. हेंवूय तुमी आमकां सजेशन दिवपाक शकता. तशेंच आमचे एड्युकेशन सेक्टर, आतां तुमी पळयता एड्युकेशनान कितलेशे भुरग्यांक फॅसिलिटीज मेळोवपाक जाय, मात खूब कडेन आयज फॅसिलिटी मेळना. प्रायमरी स्कुलान मुद्दमूच सांगूंक सोदता की खुबशे प्रायमरी स्कुलान म्हाका ऑलरेडी रिक्वेस्ट येयल्ली आसा, तेंचो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसा ते खुबशे प्रायमरी स्कुलांचो बरो ना. जो हो इन्फ्रास्ट्रक्चर कसो बरो करपाचो जावं तुमकां दिसता खंयच्याय गांवांत समज प्रायमरी स्कूल बरें ना जावं त्याची जी क्वॉलिटी ऑफ वर्क जावं क्वॉलिटी ऑफ एड्युकेशन बरें ना जाल्यार तें तुमी मुद्दमून सांगचें आमकां. तशेंच रस्ते जावं उदकाची फॅसिलिटी जावं पावर सप्लाय हेजे बद्दल तुमकां कितें सांगपाक जाय जावं तुमकां कितें आयडियाज दिवपाक जाय, सोलार एनर्जी तुमकांय कितें आयडियाज दिवपाक जाय ते आमी मांडपाक शकतले आनी ते देखरेखीन मिनिस्टराच्या देखरेखीन हाडपाक शकतले आनी ते फुडें इम्प्लिमेंट करूंक शकतले. अशें तुमकां कितेंय दिसता जाल्यार तुमी आमकां सांगूंक शकता, आमकां ईमेल धाडपाक शकता आनी ते आमी एलक्यू जावं गव्हर्मेंटाच्या जे पावलां तांकां जे विशय मांडून आमकां फुडें व्हरूंक शकतले तशें आमी करूंक शकतले. तशेंच गोंयांत कितलेशे आमचे इंटलेक्च्युअल आसा, गोंयांत आनी गोंयच्या भायरूय कितलेशे इंटलेक्च्युअल आसा. गोंयचे गेले आयज मात तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली की गोंयचे कितेंय विशय जावं आयडियाज कितें आसा, जी बरी आयडियाज आसा, जी बरी आयडिया इम्प्लिमेंट करूंक शकता गोंयांत. आयज कितें जाता फंड इकॉनॉमी आयज गोंयची डावन पडत आसा. ही इकॉनॉमी खंय ना खंय बूस्ट करपाक जाय. एग्रीकल्चर सेक्टरानूय आमकां बूस्ट करपाक जाय. एग्रीकल्चर सेक्टरान खूब कितें कितें उलयता मात तें इम्प्लिमेंट जायना. सो हें इम्प्लिमेंटेशन करपाक लागून तुमचे कितें विशय आसा, तुमचे आयडियाज आसा, सजेशन्स आसा, यू आर ऑल वेलकम. आमी टील 18th पर्यंत 18 तारीख पर्यंत आमी हे ओपन दवरतले. त्याच्या फाटल्यानूय करूं शकतले बट आमकां अमकेच टायमार ते सजेशन्स घालपाक मेळटा. सो टील 18 पर्यंत ही आमची ईमेल एड्रेस आसा ती ओपनच आसतली बट टील 18 पर्यंत एसेंब्ली सेशनाक जे आमचे विशय मांडपाक शकतले आमी, विशय घालपाक शकतले. सो हे तुमी घालूंक शकतले. तर मुद्दमूच नोट करून घ्या आमची जी ईमेल एड्रेस आसा ती mla.sanandre.gbs@gov.in. परत रिपीट करता mla.sanandre@gbs@gov.in. ह्या ईमेल एड्रेसाचेर तुमचे सजेशन्स, तुमचे आयडियाज, तुमचे विजन्स गोंयकारांक कितें हिता खातीर राखपाक लागून जाय ते तुम्ही मुद्दामून धाडचे आनी तेजे आमी रिव्ह्यू घेतले आनी ते रिव्ह्यूआ प्रमाणे आमी सगळ्यांक कोणाचे विशय घालपाक मेळटले. आमकां लिमिटेड आसतले. सो लिमिटेड विशय खंयचे आमी घालपाक शकतले जे खरेंच जेन्युअन आसा आनी गोंयकारांक राखपा खातीर आसा, गोंय राखपा खातीर आसा, गोंयचे नेचर राखपा खातीर आसा, गोंयची हेरिटेज राखपा खातीर आसा, गोंयचो कल्चर राखपा खातीर आसा. हे विशय आमी फुडें व्हरतले आनी गोंय कशें फुडाराक आमी मांडपाक शकतले आनी कशें राखूंक शकतले हेजेर आमी आसा. म्हणजे उद्देश म्हणजे गोंयचे विशय जे आयज गोंयकारांचे जे विशय आसा, इश्यूज आसा जावं सजेशन्स आसा गोंयकारांचे ते जाणून घेवपाक लागून ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली आसा. आनी येता त्या विधानसभेन येता जे आमचे मॉन्सून सेशन जेन्ना येतले तेन्ना गोंयकारांचे डिफरंट विशय जे आसा जे इतली वर्सां जाली सारकी दाखोवंक ना जावं एसेंब्लीन फकाणां केल्ली वयता सारके तेजो प्लॅटफॉर्म दिवपाक जाय. एसेंब्लीन जे खरे भशेन मांडपाक जाय, ऑपोजिशनान जे भशेन मांडपाक जाय ते मांडूंक ना. जर गोंयकारांक कितें सांगपाक जाय हे विशय आयडियाज जावं सजेशन्स कितें आसा ते घेवपाक लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी सानंद्रे जे विशय आसा ते घेवपाक लागून आमी एक आमची ईमेल एड्रेस आउट करतले. तशेंच आयज तुम्ही पळयता आसतले गोंयभरांत कितलेशे इश्यूज चालूच आसा आनी हेचे सोल्युशन्स मेळना. तुम्ही पळयला आसतले क्रायम एक्टिविटीज गोंयांत वाडत आसा आनी एवरी डे एक ना एक न्यूजार येत आसता क्रायम एक्टिविटीज. मात सोल्युशन कितें? एवरी टायम मिटिंग्स घेवप जावं आनी कितें करप हे सोल्युशन न्हू. तेजेर कितें तरी तोडगो काडपाक जाय आनी हो तोडगो काडपाक लागून हांव उलो मारता गोंयकारांकूय की
की तुमचे सजेशन कितें आसा ते तुमी आमच्या ह्या ईमेल एड्रेसाचेर दिवचे. तशेंच व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता विदाउट कन्सल्टींग लोकल, जे गोंयकारांक कन्सल्ट करपाक जाय ते करिनासतना, जसो की मरिना प्रोजेक्ट, कोळशाक लागून प्रोजेक्ट येता, हे खुबशे प्रोजेक्ट डबल ट्रॅकिंग चालू आसा आनी कोर्टान ऑलरेडी तेजेर स्टे हाडला, तरी पूण खंय ते प्रोजेक्ट चालू केल्लो आसा थंय. सो हेजेर आमी कशे फुडें वचचे. आमकां खुबशे व्ह्यूज मेळिल्ले आसा, सजेशन्स ऑलरेडी मेळिल्ले आसा, बट गोंयकारांक हो ओपन प्लॅटफॉर्म दिता आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स की तुमचे कितें सजेशन्स आसा, इश्यूज आसा ते तुमी धाडचे आमकां ईमेल एड्रेसाचेर. आमी तेजी स्क्रुटिनी करतले, आमी ते पळयतले की खंयचे इश्यूज, खंयचे जे सजेशन्स आसा, खंयचे आयडियाज आसा, जे आयडियाज इम्प्लिमेंट जावपाक जाय, गोंयांत इम्प्लिमेंट जावपाक जाय, गोंयकारांक हिता खातीर इम्प्लिमेंट जावपाक जाय आनी गोंयचे जे हित राखून दवरतली तशें आमचे विजन आसा, ते विजन आमी कशे फुडें व्हरतले. जावं सरकार आयज सद्या आयकना, जो रुलींग पक्ष आसा तो आयकना, नाल्यार तांकां आयकोपाक लागून जो आमचो आवाज जावपाक जाय, हो आवाज आमी एसेंब्लींत पावयतले. तशेंच आतां तुमी पळयता आसतले जी आमची सानंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, सानंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सींतूय खुबशे इश्यूज आसा, जावं खुबशी डेव्हलपमेंटल वर्क जावपाक जाय, कामां जावपाक जाय. ह्या बद्दलूय सानंद्रे मतदारसंघाच्या प्रत्येक नागरिकांकूय उलो मारता की तुमी म्हाका सजेशन्स दिवची. ओपन प्लॅटफॉर्म आसा, हो ओपन प्लॅटफॉर्म यूज करचो आनी ही सजेशन्स घेवन आमी जी सानंद्रे मतदारसंघ आसा, हो सानंद्रे मतदार एक आयडल मतदारसंघ करूं शकतले आनी येताच्या विधानसभेन वचून कितेंय विशय आसा ते हांव मांडपाक शकतलो एज अ एमएलए ऑफ सानंद्रे. तशेंच आमी एक प्रॉमीस केल्ली ती म्हणजे गोंयचो हीत राखपाची आनी गोंय राखपाची, आनी ते प्रॉमिसीक लागून आमी सदांच ओपन आसतले. आनी गोंयकारांचे हीत राखपाक लागून तुमी पळयता आसतले आयज कितलेशे इनलिगलिटीज चालूच आसा, कंटिन्युअस चालूच आसा. मिनिस्टर म्हणटा की आपण स्टॉप करता म्हणून, म्हाका तरी दिसना की एकूच कडेन स्टॉप जाता, बाकी कडेन चालूच आसा. ह्यो खरें म्हटल्यार प्रत्येक कडेन इम्प्लिमेंट जावपाक जाय आनी प्रत्येक कडेन स्टॉप जावपाक जाय. आनी ह्याच इनलिगलिटी स्टॉप करपाक आतां तुमी पळयता आसतले कितलेशे स्लम जाल्ले आसा, आयज ते स्लमांचेर एक्शन घेयना. तुमकां गोंयकारांक समज दिसता की खंय खंय अशे विशय आसा जे कितलींच वर्सां जाले पेंडींग आसा, इनलिगलिटी खूब वर्सां जाली पेंडींग आसा, ही तुमी मुद्दमून आमकां ईमेल धाडची. तशेंच हेल्थ रिलेटेड आतां तुमी पळयता आमची जी सानंद्रे मतदारसंघात जी पॉलिटिकल सिनारियो तुमी जाणा आयज बीजेपी रुलिंगान आसा आनी तेंचे चालूच आसता. बट जे आडगळ्यो करता ते आडगळ्यो तेंच्या पुरतीच मर्यादीत उरता. कित्याक म्हाजें जें काम आसा तें लोकांक मेळोन आसा, ऑफिसरांक मेळोन आसा, कोण जे खरेंच जाय तांकां मेळोन काम करता. हांव आडगळ्यो वचून येयल्यार ना, आडगळ्यो पार करपाक रेडी आसा आनी हें म्हाजें कामूच तशें आसा. आनी सानंद्रे मतदारसंघान खबर आसा लोकांक की आमी कशें काम करता तें. हांव खंय ऑफिसान बसून सुशेगाद रावन निसीन रावन तशें काम करिना. आमचें काम प्रत्येक जाग्यार जाग्यार पावोन खंयचो विशय आसा जावं कोणाची स्किमी पासून अडकोन उरल्या जाल्यार हांव पर्सनली वचून स्किमी कश्यो अडकोन उरल्या ते विचारता. सो हें कशें आसा, आडोवपाचें काम चालूच आसतलें कित्याक आमी ऑपोजिशन आसा म्हणून. पूण आमचो आवाज कमी जावपाक पावची ना. आमचो आवाज तसोच नेटान उरतलो आनी फुडें हेच्याकून पावतूच जातलो. अनएम्प्लॉयमेंटाचें कितें स्टेटस आसा तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन? जेन्ना तूं आतां आमदार जाला, लोक तुजे कडेन एम्प्लॉयमेंटा खातीर येना? खुबशे लोक म्हाजे कडेन एम्प्लॉयमेंटाक लागून येता आनी हे म्हाजे कडेनूच न्हू, हे आख्ख्या गोंयच्या प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता आसतले. आनी आमी आतां सद्याक जे चालू केला ते म्हणजे प्रायवेट लेवलाचेर कशें आमी काम दिवपाक शकतले, जाय तांकां कशें सेल्फ एम्पावरमेंट करपाक शकतले, जावं कश्यो स्किमी तांकां प्रोवायड करूंक शकतले, हेजेर आमी ऑलरेडी काम चालू केल्लें आसा. गव्हर्मेंट सेक्टरान जेन्ना येतले तेन्ना गव्हर्मेंटान कशें आमी इम्प्लिमेंट करूंक शकता. आमी तुमी पळयलां आसतलें आमी जीएस आमच्या गोवा शिबिरान जेन्ना गेल्ले तेन्ना पासून आमी सांगलें की आमच्या भुरग्यांक थंय घेवचें म्हणून. आयज कितलेशे भुरग्यांक थंय अप्लाय केल्ले आसा. अशे कितलेशे इन्स्टिट्यूट आसा तितून आमी वयतले, जे ऑर्गनायजेशन आसा तितून आमी वयतले, जी आमचे इंडस्ट्रीज आसा तितून आमी वयतले की आमच्या भुरग्यांक गोंयकारांक घेवचें म्हणून. कारण आयज गोंयकारांक कामां मेळना त्या कारणाक तांकां भायर वयचें पडटा, दुसरे स्टेटीन वयचें पडटा. सो हें जावपाक जायना. गोंयच्या भुरग्यांक गोंयानूच कामां मेळपाक जाय आनी गोंयकार सेल्फ सस्टेनेबल जावपाक जाय, गोंयानूच सेल्फ सस्टेनेबल जावपाक जाय. आयज तुमी पळयता आसतले इंडियन जावं गोंयकार भायर पावता. कारण कितें, कित्याक आयज हांगा तांकां एम्प्लॉयमेंट जनरेट जायना. आयज कितलेशे सायंटिस्ट, कितलेशे इंजिनियर आयज भायर पावल्या, सो डॉक्टर्स भायर पावल्या. सो हें कितें आसा, आयज स्टेट गव्हर्मेंटान चिंतपाक जाय की आमी तेंचो जो रिसोर्स आसा, हे जे आमचे हे डिफरंट क्षेत्राचे जे विजनरीज आसा तेंचो जो रिक्वेस्ट आसा जावं तेंची कामां आसा ती कशी आमी इम्प्लिमेंट करूं शकता आनी कशी आमची स्टेट बूस्ट करपाक शकता. सो हे सगळ्यांनी मेळोन चिंतपाक जाय, 40 आमदारांनी मेळोन चिंतपाक जाय आनी आमच्या भुरग्यांक फुडें व्हरपाक जाय. आमी
जेन्ना आमी म्हणटा की एम्प्लॉयमेंट आयज तुमी पळयता आसतले गोंयचो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन सामकें स्लो जाल्लें आसा. आयज एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज पासून सारकी चलना हें सगळ्यांक खबर आसा. सो हे एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक आमची सगळ्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की कशें जनरेट करतले आनी कशें आमी बसून आमचे आयडियाज आमचे विचार जे आसा ते सरकाराक दितले की एम्प्लॉयमेंट आमी कशें जनरेट करूंक शकता आनी गोंयकारांक कशें आमी कामाक लावंक शकता. खूब कडेन पळयला आसतलें आपूण तिसवाडीनूच पळयात कितल्योश्यो इनलिगलिटीज चालूच आसा जावं टीसीपीन कितलींशीं लायसनां दिल्लीं आसा. आतां तुमी पळयात कदंबा प्लॅटो आयज कदंबा प्लॅटोची हालत कितें जाल्या ती कित्याक आमकां हो सफर जाता कारण आमकां उदकाचो प्रॉब्लेम जाता आमकां लायटीचो प्रॉब्लेम जाता. हो कित्याक लागून जाता कारण हांगा व्हडले व्हडले कन्स्ट्रक्शनां येत आसा आनी हे खंयच्या पुरती मर्यादीत उरपाक जायना जावं तुमचें कितें आसा म्हाका खबर ना बट हे खंयच्या पुरती मर्यादा ऑल ओव्हर गोवा आसपाक जाय आनी कोणान इनलिगलिटी केल्या तेजेर एक्शन घेवपाकूच जाय. कोणीय असो तो एमएलए असो तो आनी कोण असो तो सिंगर असो कोणीय असो मिका सिंग असो कोणीय असो तेजेर इनलिगलिटी केल्या जाल्यार एक्शन घेवपाकूच जाय. मात तुम्ही पळयता आसतले आयज कितल्योश्यो आमची तिसवाडीच धरा तुमी जावं मुर्मुगांव तालुक्यान धरा आयज सांकवाळे तुमी इमानान देंवले सकयल जाल्यार कितलीशी इनलिगलिटी दिसता आसतली तुमकां कितलेशे कन्स्ट्रक्शन दिसता तुमकां आनी हे कन्स्ट्रक्शन कशें जाता कोण तेंकां लायसन दिता टीसीपी दिता जाल्यार कोण दिता टीसीपी दितात म्हणून हें जाता. सो समज विश्वजीत राण्याक दिसता की तूं एक्शन घेता म्हणून नाल्यार तुवें जाता तितले बेगीन सगळ्या कडेन एक्शन घेवची इनलिगलिटी खंय खंय चालू आसा जावं ही कन्स्ट्रक्शनां टीसीपीन कशी लायसनां इश्यू केल्या ह्या दोंगरांचेर जे ऑर्चेल लँड आसा ऑर्चेल लँडाचेर कशी लायसनां इश्यू केल्या रिजनल प्लॅनान ना. खुबशे कन्स्ट्रक्शन अशी जाल्ली आसा जी रिजनल प्लॅनान ना. हेच्या पयलू 16 पियाच्या नांवान कितलेशे फटयले केस टू केस स्टडी केली मात अजून पर्यंत तेजो निकाल काय येवंक ना आनी जाय तशी तांकां कन्स्ट्रक्शन बांदपाक दिली. आयज प्रत्येक गांवांनी आयज उदकाक लागून रडटा म्हणटा की उदक 5 वरां दितले पयलीं म्हणटाले 24 वरां दितले म्हणून आयज 24 वरां सोड आयज 1 वर बसून उदक मेळपाक डिफिकल्ट जाल्लें आसा आनी ही सॅड रियलिटी आसा गोंयची. तशेंच पावर सप्लाय आतां तुमी पळयता कितलेशे कडेन पावर कट डावन जाता आनी हो चालूच आसा कट डावन जावपाचो. हो कमी जायना कित्याक लागून आयज जो आमचो लिमीट आसा ती क्रॉस जाल्ली आसा. आयज समज ट्रान्सफॉर्मर आसा ट्रान्सफॉर्मराक अमकोच लिमीट आसली ती लिमीट क्रॉस जावन आयज पार पडलेली आसा आनी ते न्यू जे इम्प्लिमेंट करपाक जाय ते न्यू इम्प्लिमेंट केल्लेच ना. उदकाकूय सेम जाल्लें आसा उदक जितलें मेळटा तितलेंच मेळटा तेचे वयर जाल्लें ना. सो हे खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय आनी हेका लागून टीसीपीन जावं सीएमान एक्शन प्लॅन रेडी करपाक जाय. हो एक्शन प्लॅन जमून आमी आयज रेडी करता जाल्यार आमची हालत सेम जातली जशी सिक्किमाची जाल्या ते टँकरान कशें भोंवता टँकरान उदक धरपाक वयता तशें सेम हालत आमची गोंयची जातली. ही हालत जावपाक जायना म्हणून आमी आतांच एक्शन प्लॅन रेडी करपाक जाय. आमची सजेशन आसतली की आमचो जो जागो आसा तो कसो सेव करतलो आमचो जो लँड रिफॉर्म्स आसा ती कशी सेव करतली इम्प्लिमेंट करपाचें सरकाराचेर आसा. सरकारान फुडाकार घेवन हो इम्प्लिमेंट करपाक जाय. समज कोणी बरें करूंक सोदता जाल्यार आमी वेलकम करता की तुम्ही एक्शन घेवची. आमीय जायना तुमकां कितल्योश्यो फायली हाडून दिता तुम्ही मुद्दमून ते टीसीपीची ज्यो फायली आसा त्यो रिवोक करूंक जातना त्यो रिवोक करून दाखोवच्यो. आमदार आसा म्हणून ही ऑपॉर्च्युनिटी आमकां मेळटा कित्याक आमी एसेंब्लीन पावलेले आसा आनी एसेंब्लीन आमी मांडपाक शकतले. पयलू कितें जातालें भायर उरताले आनी भायर आमी आवाज करतालो तो भितर पावनासले. आयज समज आमी एसेंब्लीन कितें मांडलें जाल्यार आमी कितें क्वेश्चन करता तें आन्सर दिवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी गव्हर्मेंटाची आसा जे रुलींग पक्ष आसा तेंची आसा. सो कितें आमी क्वेश्चन केल्यार तांकां आन्सर करचेच पडटा जावं आन्सर आमकां दिवचो पडटा आनी त्या आन्सराचेर आमी मागीर फुडें तांकां कशें टॅकल करतले तें मागीर फुडली हें आसतलें. बट एटलिस्ट तांकां आयज आन्सर करपाक मेळटा ते लायबल जाता की आमकां एज अ एमएलए म्हाका आन्सर करपाक लागून आनी तेंचो आन्सर घेवन आमी फुडें कशें आमी फुडें वयतले तें आमचेर आसा. विरेश बाब आता ऑपोजिशन तुम्ही असा एमएलए आप असा आणि काँग्रेस आहे काँग्रेसचा पण एका दिशेने ते दिसा आपच्या एमएलए म्हटलं की वी आर टुगेदर विथ आरपी तुम्ही कसे करता पयलू म्हणजे आमी हांवें पयलूच सांगला स्टेटमेंट की आमी एज अ इंडिपेंडंट रेव्होल्युशनरी गोवन्स एज अ इंडिपेंडंट आयडियोलॉजी आसा आनी ही इंडिपेंडंट आयडियोलॉजी घेवनूच आमी फुडें वयता. जरी कोणी डिपेंड्स ऑन इश्यू आमी पयलूच सांगला की डिपेंड्स ऑन इश्यू डिपेंड्स ऑन आयडिया डिपेंड्स ऑन विजन समज तेंचो आनी आमचो एक जूट आहा नाल्यार आमी कितें
सपोर्टीव वचोंक शकता जावं ते आमकां सपोर्टीव वचोंक शकता हें आमी पयलूच स्टेटमेंट पयलूच क्लियर केल्लें आसा आनी एज ए इंडिपेंडंट बिकॉज आमची जी आयडियोलॉजी आसा गोंयकारांचे हित राखपाची गोंयकारांची आयडियोलॉजी राखपाची ही आयडियोलॉजी व्हेरी डिफरंट आसा आनी ही म्हाका दिसना आपाक मेळटा जावं काँग्रेसाक मेळटा जावं आनी खंयच्याय पक्षाक बीजेपीक मेळटा ही म्हाका दिसना कित्याक आमी जो आमचो हे स्टँड दवरला तो क्लियर दवरला की आमी एज अ इंडिपेंडंट रावतले म्हणून आनी आमी इंडिपेंडंट रावतले इन केस कोणाकूय आमचे समज कार्य बरें दिसता तेंच्यांनी सगळ्यांनी सपोर्ट करचें आमी आमकां जेन्ना तेंचे बरें दिसता तेंचे कितें विशय तेंच्यांनी घेतल्या ते जेन्युअन आसा ते आमकां दिसता तेन्ना आमी तेंकां सपोर्ट करतले नाथींग लायक दॅट कोणी समज बरें काम करता तेंकां आमी सपोर्ट करपाक रेडी आसा तुम्ही म्हटलं की हे नेगेटिव्ह स्कोप करता काय त्याचे नेगेटिव्ह काढले म्हणता काय त्याचे नेगेटिव्ह सो हे स्टेटमेंट तुमचं माहिती कळलं मला सांगितलं